वोटिंग केलं तुम्ही जस्ट अंदर आहे अंदर फायनली आयज प्रचार सोंपोन आयज वोटिंग चालू आसा. कशा तरेचो रिस्पॉन्स आसा लोकांचो? आज मतदान दीस आनी हांव सगळ्या म्हणजे मोगाळ गोंयच्या भावान भयणींक हांव विनंती करता की सगळ्यांनी भारताचे आनी गोंयच्या विकासा खातीर भारतीय जनता पार्टीक तांचे मोलादीक मत दिवचें आनी माननीय मोदीजीचे आत्मनिर्भर भारत आनी तांचे विजन 2047 आनी आमचे गोंयचे स्वयंपूर्ण भारत हे सगळे साकार करपाक तांणी मत दिवचें. गोंयकारांनी सगळे भारतीय जनता पार्टीक प्रोग्रेस एंड डेव्हलपमेंटाक मत दिवचें. ओवरऑल कसो रिस्पॉन्स मेळटा? रिस्पॉन्स सामको बरो आसा, सामको पॉझिटीव आसा. आतां हो म्हजो आतां फर्स्ट स्टॉप फोंड्या हांगा आनी हांव ऑलमोस्ट आतां 80% आसा. कितें टार्गेट कितें आसा अदमास? आमकां जाता तितली मॅक्सिमम लीड मेळटली. थँक्यू.